सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आयज आमचे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आयज ऑफिसाचे ओपनिंग आसा आनी तुम्ही सगळे जाण हांगा येयले तेका लागून देव बरें करूं. जेन्ना आमी 2022चे इलेक्शन जेन्ना हांगा कॉन्टेस्ट केल्ले आनी तेन्ना आमच्या वांगडा आमचो एक रेव्होल्युशनरी आमचो भाव सचिन नायक बोरकर हो आमच्या वांगडा आसलो. पूण फाटल्याच थोड्या दिसा पयलीं म्हयन्या पयलीं तेचो एक एक्सिडंट जालो आनी तो आयज आमच्या भितर ना. आनी आमी खूब मिस करता तेका, कित्याक सचिन हो भुरगो असो आसलो की राहुला वांगडा बोरये सदांच टीम घडोवपाक आनी फियरलेस कितलेशे तेका ऑफर्स येयल्ले आनी सगळे ऑफर्स आसतना पासून तो भुरगो आमच्या वांगडा इतलो स्ट्रॉंगली रावलो आनी तेचो फ्रेंड सर्कल येदो व्हडलो आसतलो. कितले दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे भुरगे वांगडा आसले पूण खंयसरूच तो हालूंक ना. आरजी म्हणल्यार आरजीत रावलो आनी लास्ट मेरेन तो आरजीत एक रेव्होल्युशनरीज म्हणून आमकां सोडून गेलो. बट कितें जाल्यार तरी तो आमच्या मनान आनी काळजान आसा. हांव मागता सगळ्यांकडे की आमच्या राहुलाक आयच्या दिसा आमच्या सचिनाक आयच्या दिसा आमी एक श्रद्धांजली दिवया. कित्याक सचिन हो भुरगो एक असो न्हू की सायलंट रेव्होल्युशनरी ना, फक्त सपोर्टर न्हू तर एक एक्टिव्ह रेव्होल्युशनरी आसलो आमच्या भितर आनी आमी खूब मिस करता तेका. सो 1 मिनटाची श्रद्धांजली प्लीज तेका सगळ्यांनी दिवची. हांव सगळ्या लोकांकडे मागता की शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे वोटर्स आसतले आमचे नाजाल्यार जे लोक आसतले तेंच्याकडे मागता की तुमचे कितेंय समस्या असले इश्यूज असले जाल्यार तुम्ही ते घेवन हांगा येवचे, आमच्या ऑफिसान येवचे. आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा हांगा आनी वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट टीम जे आसा हांगा ती सदांच तुमच्या वांगडा आसतली, तुमच्या फाटल्यान आसतली. तुमकां केन्नाय कितें जर पंचायतीन कसलोय प्रॉब्लेम जालो ना गव्हर्नमेंट ऑफिसान जर कसलोय तुमकां इश्यू आसा, तुमची कामां जायना, जर तुमचो हांगा लोकल आमदार आसा तो जर तुमची कामां करिना, कामां आडोवन धरले अशें कितेंय जर कसलेय समस्या आसा जाल्यार हांगा या फियरलेसली हांगा या. आमचे भुरगे फियरलेसली तुमकां तुमच्या वांगडा उबे रावतले. ते पंचायतीन आवाज काडपाक जावं नाजाल्यार कलेक्टराच्या ऑफिसान वचपाचें जावं नाजाल्यार आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान वचपाचें जावं, सगळी रिस्क घेवन ते लोकांकडे वयता. मागीर आतां पोल्युशनाचो इश्यू जावं नाजाल्यार बाकीचे कितलेशे रोड वायडनिंगाचो इश्यू जावं नाजाल्यार आनी कसले कसले उदकाचे इश्यू, सगळ्या तरेचे इश्यूज आमच्या भुरग्यांनी हांगा घेतलेले आसा. आनी म्हाका दिसता की आमची टीम आसा जी रेव्होल्युशनरीज आसा शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हे भुरगे अशेंच नेटान काम करतले. फुडले झेडपी इलेक्शन आनी 2027चे जे असेंब्ली इलेक्शन येतले हे दोनूय 100% ह्या फावटी आरजी कडेन येतले ही आमकां गॅरंटी आसा. देव बरें करूं. उजो आयज आमी पळयता की देशाचे स्वतंत्र आमी मनयता. तशेंच आयज ह्या दिसा ह्या एक बऱ्या दिसाक आमच्या शिरोडा मतदारसंघाचे ऑफिसाचे इनॉग्रेशन केल्ले आसा. आनी आमी जेन्ना पळयता की शिरोडा मतदारसंघ हो खरेंच आमच्या काळजाकडे जशें मोदीच्यान सांगलें एक वेळार जेन्ना फक्त क्वेश्चन करता म्हणून ह्या मतदारसंघाच्या आमदारान आमचे थोड्या रेव्होल्युशनरीजांक भितर उडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां रातचे वचून जेलीन घातले. पण ते भिवंक ना, फियरलेसली ते रावले आनी अशेंच तोच झील पावर घेवन आतां परत जो आमी हे ऑफिस ओपन केल्लें आसा परत त्याच झील पावरान त्याच उमेदीन हे काम फुडें व्हरतले. आनी शिरोडा मतदारसंघ हो शिरोडा मतदारसंघ एकमेव मतदारसंघ कशे भशेन आमी जिखोवन काडटले. जावं आतां झेडपी इलेक्शन येवपा आसा जावं आमचे व्हडलें इलेक्शन येवपा आसा. ह्या दोनूय इलेक्शनाक आमचो हातभार हो प्रत्येक रेव्होल्युशनरीजांचो लागतलो. हांगा आमी पळयता की आमचो शैलेश इलेक्शनाक रावलो पण प्रत्येक जाण हांगा आपापणाच्या गांवांत जो वावुरल्या त्या लिडरशिपीक लागून तुमकां सल्यूट आसा. हे मतदारसंघ जिखोवन हाडपाक लागून तुमचो हातभार खूब गरजेचो आसा. आमी सदांच बीन केन्नाय गरज पडटा आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसा. आवाज करपाक जो उलो मारल्यार आमी येतले, कित्याक आमकां हो मतदारसंघ कशे भशेन जिखोवपाक जाय. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून बेस्ट ऑफ लक. एंटायर टीम जी आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करून फुडें आमी काम करपाक जाय. आमकां काम म्हटल्यार तें जोरान व्हरपाक जाय आनी हो जो मतदारसंघ शिरोडा मतदारसंघ आसा तो जिखोवन हाडपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू.